अरे बाबा भितर घरान कोण तरी इलो, हेल्मेट घालूनच इलो आनी मी घरान कुशी न्हू, कुशी आसलो आनी हाका घेवन तेचो आजो थंय बसलो. बसलो म्हणटकच तो एपल खाता, एपल खाता खाता जो कोण इलो न्हू हेल्मेट घालून ताका उखल्लो, तो गेलो घेवन गेलो. आनी त्या बरोबर आनी मी हयसर आड्डी मारले न्हू तितक्यान त्या वेळार रोहितान आनी ते धांवान इले. ओके, तेंच्यांनी घर धरलो म्हणून तो गावलो. लोकलान सगळ्यांनी तेका धरले. ओके ओके. बाबू होत न्हू, कितल्या वर्साचो बाबू? ह्यो 2 वर्साचो, 12 तारखेक. हां ओके ओके. कितल्यांक सुमार ही घटना घडल्या? आत्ता रे 7:30 7:45 उठले. हय न्हू, 7:45 जाली. ते काहीतरी भाड्याचे घर बीन विचार, त्याच्याकडे सुरी आसली खंय का, सुरी आसली म्हणतो. ओके. पूण बीन तेचो घरान कसो इलो काय म्हणतो. आं आई, तुमचें नाव कशें पूर्ण? माझा चंद्रिका चंद्रकांत वेंगुर्लेकर.